written on Shri Narendra Modi ji. आज हांगा एक स्पेशल फंक्शन जालें एकूच कारणा खातीर की नामनेचे स्पीकर स्कॉलर म्हणनाका जे मीन्स हायली एज्युकेटेड इंटेलेक्च्युअल दोन मनोज ते एक मनोज हलनकर आणि दुसरे डॉक्टर आमचे मनोज कामत जे प्रिंसिपल आहा SS डेम्पो कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्स. आज आमकां लोकांक एक संधी मेळ्ळी खऱ्यांनी ते बुकान जी तोखणाय केला खऱ्या अर्थान स्वताचे ते कशे काम करता 24/7 कसो देशा फुडाकार दिला सगळे नागरिकांक एक संधी मेळ्ळा देशाचो पॉवर कलेक्टिवली कसो यूज करून जे आज आमी ऑलमोस्ट 3rd लार्जस्ट इकॉनॉमी जाला सिंगापुरान पावपाक सदर्न मोस्ट पार्ट ऑफ द मून चंद्रयानान आमी पावले मीन्स वी आर नो वे लेस इन सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी आणि रिसेंटली तेजे US विजीट इतले सक्सेसफुल दाखयता वर्ल्ड स्टेजीर सुद्धा श्री नरेंद्र मोदीजी हुंय पावले ते बुकार हे सगळे आसा पूण हे दोन व्यक्त्यांनी तशेंच आमचे पार्टी प्रेसिडेंट श्री सदानंद तनावडे तेणी सगळे हायलायट करून कितलो बाब नरेंद्र मोदी मुखार पावला देश कशे उज्वल जावपाचे स्टेटीन म्हणजे आनी उजवाड येवन सगळे नागरिकांक एक संधी मेळपाक एक प्रोग्रेसिव्ह आणि डेव्हलप्ड कंट्री जे ते म्हणटा एक विकसीत भारत जावपा जाय ते कशे आमी थिंगा ऑलमोस्ट पावता आनी पावले कडेन कशे आसा ते स्पश्ट केला आनी तेका लागून हे फंक्शन घडून हाडला. भारतीय जनता पक्षाचो जो टीचर सेल आणि जो लीगल सेल हांच्या पालवान आज भारतीय जनता पक्षान 5 कडेन ह्या नवे जे पुस्तक जे नरेंद्र मोदी साहेबांच्या जीवनाचेर जे आयलां डॉक्टर बाळासुब्रमण्यम हांणी बरयल्लें द लिगसी ऑफ लिडरशीप दी पॉवर विदीन द लिगसी ऑफ नरेंद्र मोदी हे पुस्तकाचो प्रचार आणि प्रसार करपा खातीर 5 सेमिनाराचें आयोजन केल्लें. ताच्या पैकी पयलो सेमिनार गुरगांव मतदारसंघात जालो आणि ताका अफाट असो प्रसिद्ध आणि असो प्रतिसाद आमकां मेळ्ळो. खरें म्हणजे हें पुस्तक डॉक्टर बाळासुब्रमण्यमाचें प्रत्येकान वाचचें भुरग्यांनी तशें जे सोशल वर्क करतात लिडरशीप तांकां आसा किंवा लिडरशीप करपाची इच्छा आसा ताणें हें नरेंद्र मोदींचें पुस्तक एक केस स्टडी म्हणून एक टेक्स्ट बुक म्हणून एक रेफरन्स बुक म्हणून पळोवचें आणि त्याच्या पुस्तकाच्या मार्फत जे ताणें लिडरशीप लेसन्स लोकां पर्यंत पावयल्या आणि लिडरशीप लेसन पावयतना वेस्टर्न लिडरशिपाचे जे थिओरीज आसा ते मोडीत काडून इंडीक लिडरशीप म्हणजे भारतात रुजिल्ल्या भारतीयत्व तत्वाचेर आधारीत जे नेतृत्व आसा ते नेतृत्व गुणा बद्दल हे पुस्तक आसा प्रत्येकान वाचचें ताचो प्रचार प्रसार अधिक जोमान जावचो आणि तो करपा खातीर ज्या आमच्या ह्या बुद्धिजीवी अशा शिक्षक प्रकोष्ठ आणि लिगल प्रकोष्ठान काम केलां ताच्या बद्दल आय एम रियली थँकफूल टू देम फॉर गिविंग अस द ऑपॉर्च्युनिटी टू स्पीक अबाउट इट. टीचर सेलाचो प्रमुख ह्या प्रकोष्ठाचो प्रमुख म्हणून नांव बाबाजी सावंत 5 शहरांनी गोंयच्या हो कार्यक्रम आमी आयोजीत केला. खरें म्हणल्यार हे पुस्तकाचेर सेमिनार सबंद भारत देशभर जाता. पॉवर विदीन द लिडरशीप लिगसी ऑफ नरेंद्र मोदी 5 सेमिनारांतलो पयले माळ आज हांगा मुरगांव तालुक्या भितर जाली दाबोळी. तातूंत आमकां भरपूर लोक हजर रावले ताणें आयकून घेतलें ह्या पुस्तकांत कंटेंट घेतलेलें नरेंद्र मोदी एज अ लिडरशीप कशी पोर्ट्रे करता वैश्वीक शोभा अशा तरेचे आनी 4 सेमिनारां आसात. हांव मागतां त्या वाठारांतल्या लोकां कडेन फाल्यां फोंड्या आसा सकाळीं 11 वरांचेर PS कॉलेजींत शेनवारा दिसा सांजचे एकच वेळार 5 वरांचेर मडगांव भारतीय जनता पक्षाच्या दक्षिण गोंयच्या कार्यालयांत पणजी म्हणजे पणजीचे जे प्रमुख कार्यालय भारतीय जनता पक्षाचे त्या कार्यालयांत त्याच बरोबर म्हापशें जे उत्तर गोंयचे जे कार्यालय आसा त्या कार्यालयांत 5 वरांचेर शेनवारी सांजचो जातलो. सगळे कडेन मागता प्रत्येकांनी हजर रावन ह्या सेमिनाराचो लाव घेवचो. देव बरें करूं. 17 सप्टेंबराक वाडदिवस जालो आणि 17 सप्टेंबर ते 2 ऑक्टोबर असे 15 दिसांचे कार्यक्रम विविध असे कार्यक्रम त्याचे भितर क्लिननेस ड्रायव्ह आसात ब्लड डोनेशन कॅम्प टीचर सेल आणि लीगल सेल भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन हे नरेंद्र मोदीजींचे पुस्तक द पॉवर विदीन लिडरशीप लिगसी ऑफ नरेंद्र मोदी हाजो हो मिनी उक्तावण प्रोग्राम मेळावे जाता. हे अशें पुस्तक जाका हांवें वाचलां तें
आणि म्हाका दिसता हे पुस्तक न्ही तो हो एक ग्रंथ ज्या भारतीय ग्रंथांनी वेगवेगळे श्लोक आयल्या जातून उपमान दिल्ले आसा ते सगळे उपमा म्हाका दिसता आमच्या प्रधानमंत्रीक लागू पडटा आणि हे पुस्तक सगळ्यांनी वाचचें। बरोवपी जे आसात आर बालसुब्रमण्यम आणि एक अशा सुंदर उतरांनी हे पुस्तकान वर्णन केल्लें आसा ती उतरां म्हळ्यार म्हाका दिसता थिकाक थीक बसयल्ले वरी आणि हे पुस्तक सगळ्यांनी वाचचें अशें हांव सगळ्यां कडेन प्रार्थना करता। देव बरें। आज आमी हांगा सगळे म्हणजे द पावर विदीन हे नरेंद्र मोदीजींचेर बरयल्ल्या पुस्तकाच्या हाका आयिल्ले आनी खूब बरें दिसता। आज मनोज बाब कामत आसूं जाल्यार मनोज हळदणकर आसूं हे जे प्रमुख वक्ते आशिल्ले आनी एक सुंदर तरेन म्हणजे नरेंद्र मोदीजीचो प्रवास पयलीं पासून ते आतां पर्यंत एक स्वयंसेवक ते आतां प्रधानमंत्री हो जो प्रवास आसा तांचो ताचे मदली मुख्यमंत्री आसतना तांच्या कार्यकर्तेन कितें कितें जालां नाल्यार आतां प्रधानमंत्री जातकच देशाची कितें कायापलट जाल्या नाल्यार तांचे विचार कितें आसा आनी ते आपल्या दिशेन कशें चलतात तांचें विजन कितें आसा आनी त्या दृश्टीन ते कशें काम करतात हे सगळें त्या पुस्तकान सविस्तरपणे आसा त्या खातीर आज हे सगळ्या कार्यकर्त्यां मुखार आज हाजे अनावरण जालें अशे 3-4 कार्यक्रम आनीय जातले आनी हाजो एकूच उद्देश आशिल्लो की आज खंय तरी आमचो प्रधानमंत्री जे काम करतात ते आज जगभर ताची तोखणाय जाता आमच्या देशानूय ताचो प्रचार आनी प्रसार जावचो आनी प्रत्येक राष्ट्र मंचा पर्यंत तांचे विचार आनी तांचे आचार पावचे आनी तांचे जे कितें काम आसा ते पावचे हाच्या खातीर हो एक प्रोग्राम आशिल्लो तो इतल्या लोकांच्या मदीं जालो सक्सेसफूल दाबोळी मतदारसंघा भितर म्हणजे आमी मुरगांव तालुक्याचो कार्यक्रम आज ज्या पुस्तकाच्या संदर्भात दोन उलोवपी मनोज बाब कामत मनोज हळदणकर ह्या हांगा स्पेशल वक्ते म्हूण आशिल्ले आनी एकूण नरेंद्र मोदींच्या जिवनाचेर आदारीत तेंचें पुस्तक सुब्रमण्यम हांच्यांनी बरयलां तेजे भितर तेंचे राजकीय संघाचे स्वयंसेवक मुख्यमंत्री गुजरातचे आनी आतां देशाचे 2014 नंतर ह्या देशाचे पंतप्रधान तांच्यांनी ज्या तरेन ह्या टोटल आपल्या ह्या जिवना भितर जें कितें कार्य केल्लें आसा त्या कार्याचे बऱ्या तरेन तांच्यांनी आज सगळ्या समोर हांगा आपलें उलोवप केलें सादे आनी सिंपल भाशे भितर गोंयभर अशा तरेचे 5 कार्यक्रम आमी ऑर्गनायज करतात आनी आमचो टीचर सेल आनी लिगल सेल जे आसा तांच्या माध्यमांतल्यान आनी तो पयलो कार्यक्रम आज मुरगांव तालुक्या भितर जाता म्हाका खूब बरें दिसता कारण एक बरो प्रतिसाद मुरगांव तालुक्या भितर आनी खास करून दाबोळी मतदारसंघा भितर ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा येणाऱ्या दिसांनी फाल्यां आनी परवां हाच्या भितर पणजी आसत म्हापसा मडगांव आनी फोड्डा अशा विविध शहरां भितर ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा आनी हो विशय जो आसा हो लोकां पर्यंत पावप आनी कारण हो एक आमी सेवा पखवाडा नरेंद्र मोदींचो बर्थडे वाडदिवस 17 सप्टेंबराक जालो तो 2 ऑक्टोबराक जे आमी कार्यक्रम करतात सेवा कार्य त्याचोच एक भाग म्हणून त्यांच्या जिवनाचेर आधारीत जे पुस्तक बरयलां तेचें लोकां समोर ते वचचें म्हणून हो कार्यक्रम आसा हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांचें अभिनंदन करता कारण बऱ्या तरेचो प्रतिसाद तांचे तांकां दिलो आमचे बरोबर आमचे वास्कोचे आमदार ताजीबाब साळकर आसात आमचे पार्टीचे सगळे पदाधिकारी हांगा आसात आनी मोठ्या संख्येन सगळे जाण हांगा उपस्थित आसात आनी खास करून आज काल आमी 1 लाख प्रायमरी मेंबरशीप पूर्ण केली आनी सांगपाक खूब बरें दिसता कारण ज्या तरेन हायेस्ट मेंबरशीप जी आसा ही सांखळी जाली सांखळी मतदारसंघाची आनी ताच्या फाटोफाट मुरगांव तालुका म्हणून जर आमी पळयलें आसत जाल्यार मुरगांव तालुक्या भितर मागीर दाबोळी आसत वास्को आसत आमचे मुरगांव आसत ह्या भागांत सुद्दां बऱ्या तरेन प्रायमरी मेंबरशीप केल्ली आसा आमच्या आमदार मंत्र्यांनी अपील केलें सगळ्यांक की मेंबरशीप करूंक जाय आनी गोंयभर ती मेंबरशीप मोठ्या प्रमाणात सुरू आसा आनी आमचें जें टार्गेट जें आसा तें आमी आतां पूर्ण करपाचें आसा सत्तरी तालुका आसत बिचोली तालुका आसत ह्या तालुक्यांत सुद्दां ती बऱ्या तरेन फुडें वचत आसा आनी मुरगांव तालुक्यांत सरोनीत भारतीय जनता पार्टी 2012 आसत 2017 आसत आनी 2022 आसत ह्या प्रत्येक निवडणुकी भितर मुरगांव तालुक्यांत सरोनीत पार्टीक बऱ्या तरेचें यश दिल्लें आसा थँक्यू